आमदार विरेश बोरकर हांणी सांगले की केंद्रीय कार्यकारी समितीनं CEC उपस्थित केलेल्या सगळ्या मुद्द्यांचेर तांणी आपलो स्पष्टीकरण दिलं आणि कडेनच एक लेखी अर्ज लेगीत सादर केला. ही बसका अतिशय सोपी आणि बरी झाली असे सांगून पक्षाच्या फुडल्या काळांतल्या कामाच्या स्वरूपाचेर या बैठकीत चर्चा झाली असे तांणी सांगले. बोरकर हांणी फुडें स्पष्ट केले की पक्षाच्या अध्यक्षपदाविशीं पार्टी प्रेसिडेंट्स पोस्ट विशीं कसलीच चर्चा जावंक ना आणि केंद्रीय समिती त्यांच्या स्पष्टीकरणावर विचार करूनच आपलो फुडलो निर्णय घेती. तेजेर कितें फुडें उलयतले ते म्हाका दिसता फुडें सांगतले. कशें आसा अशें वयर सकयल सदांच जाता, कितें बोवाळ जाता तुमकां खबर आसा. सगळ्याच पार्टीचे भितर मातशें तरी बोवाळ जातलो, पण सगळे बरे भशेन ते निभोवपाक जाय, बरे भशेन ते फुडें व्हरपाक जाय. आमकांय जाय की सगळ्यांनी एकठांय जावन ह्या जी रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी आसा हे सगळे गोंयभरान आमचे जे मेंबर आसा हे मेंबरांचो जो आवाज आसा तो गोंय गांवांनी वयता आनी गांवांनी जाणून घेता. प्रत्येक मेंबराचो रिस्पेक्ट आमी राखपाक जाय, व्हॅल्यू दवरपाक जाय आनी तांकां फुडें जेन्ना आमी आतां 2027 इलेक्शन येतलें तेजी तयारी करपाक आमकां सगळ्यांनी एकजूट रावनूच हें काम करचें पडटलें आनी त्या तरेनय आमी उलयल्लें आसा कशें आमी हें करपाक शकता. सो फुडें कितें जातलें हें तुमकां आमी मागीर सांगपाक शकतले की आतां तुमकां आमी कित्याक हांवें कितें आसा तें म्हाजें लेटर केल्लें आसा आनी एज पर दॅट लेटर आमी सगळी इन्फॉर्मेशन कितें कितें मागल्या आनी बाकीच्यांनी आपणाच्या तरेन इन्फॉर्मेशन मागल्या. जी थोडी एलिगेशन्स जावं आनी कितें जाल्लीं तेंय आमी क्लॅरिफिकेशन दिल्लें आसा. पळय कशें आसा आमी सगळे उलयल्या हांगा थोडे वयर सकयल करूनय उलयल्या, पण सगळे बरे भशेन आमी उलयल्या. आमचो जो मुद्दो आसा ते मांडलेले आसा. खूब तेंप जालें वयर सकयल कितें कितें जाल्लें तुमी पळयलां मिडियान सोशल मिडियान खुबशे प्रश्न येताले. लोक गोंयभरांचो आवाज जावं म्हाकाय क्लॅरिफिकेशन खुबशे जाण विचारताले. सो खूब तरेची क्लॅरिफिकेशनां जी आसा ती आयज आमी उपस्थित केल्या. फुडलें जें हें आसा ते CECचे जे बाकीचे कमिटी मेंबर्स आसतले जावं ऑफिस बेरर्स आसतले हे तुमकां फुडली इन्फॉर्मेशन दिवपाक शकतले. पण म्हाज्या सायडीच्यान आमच्या सायडीच्यान जे आमी प्रश्न उपस्थित केल्या आमी जे सांगलेले आसा हे सगळ्यांक हितान घेवनूच एकठांय घेवनूच आमी सांगलेले आसा कित्याक आमकां सगळे आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आमी म्हणटा हे सगळे आमकां एकजूट जाय आनी एकठांय जावनूच आमकां कितें तरी फुडलो स्टेप घेवपाक बरो स्टेप घेवपाक शकतले. कित्याक ना जाल्यार वयर सकयल जावपाक जायना हीच म्हाजी मागणी आसा. विरेश तुवें एक रिप्लाय मागलेलो, तुवें एक तुमच्या हेजो सांतंतरी ब्लॉगाचो एक रिप्लाय मागलेलो थ्रू मेल, तेजे तुका आन्सर मेळ्ळा हांगासर? पळय तेंच हांवें म्हाका खूब कितें कितें मेळोंक नासलें तें हांवें तांकां विचारलेलें आसा. कित्याक थोडे आमकां मेलाच्या थ्रू जे रिप्लायज धाडपाक सांगलेले ते कॉन्फिडेंटल अशें उल्लेख जालो आनी मागीर ते धाडूंक ना. सो आतां हांवें परत लेखी ही दिल्ली आसा. एज पर ह्या लेखीचे प्रमाणे ते जे आसा ते CEC आमकां दितली आनी तेजे फुडें डिस्कशन कितें आसा तें फुडें जातलें. तूं आयचे मिटिंगेक सॅटिस्फाय आसा? पळय आमी आमचे प्रश्न सगळे मांडल्या. सो ज्या तरेन आमकां कितें दिसतलें जे आमकां म्हाजेर जावं आमच्या ब्लॉकाचेर जावं बाकीचे कितें कितें प्रश्न येयल्ले जे आमकां रेज केले म्हाका विचारले ते सगळे आमी प्रश्न मांडल्या. हांवें तें सांगलां, उतरांय तांकां सारकी दिल्लीं आसा कितें कितें जाता तशी. आनी जे आमच्या लेजिस्लेटिव्ह आनी बाकीचे फुडले कशे पार्टीचे जावं मेंबरशिपाचे हें सगळें तेंय हांव उलयलां. मनोज परबाचे रेजिग्नेशनाचें कितें जाल्लें डिस्कशन ते भाशेन आनी फ्युचर कितें हें बरेपण कशें पळय तशें कांय ना. आमी सगळे जे आसा पळय खंयच्याय पार्टीन वाद विवाद हो आसता आनी परत मिटींग जातली दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीनूय वाद विवाद हो आसता. सो हें जे वयर सकयल जाता तेन्ना आमी खंय तरी एक सोल्युशनार येवपाक जाय हें तरी म्हाका दिसता. सो आतां कितें आसा तें फुडें आनी डिस्कशनां जातली, परत उलयतले कित्याक आतां आमी थोडे कितें कितें मागलां तेजेरूय उलयतले, प्रश्न उपस्थित केल्ले आसा तेजेरूय उलयतले. सो हें जेन्ना जाता तेन्ना तुमकां सारकें कळटलें. कित्याक सोशल मिडियाचेर पळय तुमचे इतलो वाद जालो ना दिसता तुमच्या आनी परतून तें रिलेशन तुमचें पयलीं आनी तशें जातलें म्हणून? पळय कितें आसा आतां खुबसो वाद आहा. म्हाकाय दिसतालें की तें अशें सोशल मिडियाचेर येवपाक जायना. सोशल मिडियाचेर वयतकूच मागीर तें दुसऱ्या लेवलाचेर पावता, मिडियाचेर वयतकूच डिफरंट लेवलाचेर पावता आनी ताका लागून तुमकां खबर आसतलें हांवूय बायट्स दिवपाक वचनासलो. कित्याक जें कितें आसा तें क्लोज डोर मिटिंगेन उलोवंक जाय, कितें प्रश्न आसा ते मांडपाक जाय, आमचें कितें सोल्युशन आसा ती थंय मेळपाक शकता अशेंय म्हाका दिसतालें. मागीर जेन्ना तें अशें भायर पडलें थंय खूब तरेन आनीक एग्रेशन जावं आनीक कितें कितें वाड जाली आनी एक डिफरंट हितून गेलें. सो आमी तेंय उलयलें. विरेश पॉलिटिकल इमॅच्युरिटी आलेली तुमच्या हितून ती सारकी आतां ओपनली येयलेली आहा म्हणून दिसना? पळय कशें आसा सगळे कडेन हे प्रश्न आतां पॉलिटिकल सिनारियोन जावं डेमोक्रेटीक हितून सगळ्यांक प्रश्न आनी क्वेश्चन करपाक जावं उलोवपाक सगळ्यांक अधिकार आसा. सगळ्यांनी आपणाचे मुद्दे मांडले. आतां कोण खरो कोण वायट हें डिसिजन इज लेटर स्टेज. बट जे आमचे मुद्दे आसा हे आमचे मुद्दे आसा ते आमी सगळे मुद्दे मांडल्या. इनफॅक्ट
इनफॅक्ट आमचे जे ब्लॉकाचे पासून ज्या तरेन आमची मेल जी गेल्ली ब्लॉकाची मेल गेली आनी तांकां उलोवपाक लागून आपयल्ले आनी ते जावना हे पासून हांवें मांडलेलें आसा आतां केन्ना रिप्लाय केन्ना दिता मला कितें सांग पळय फुडलें कितें आसा ते ऑफिस बेरर्स तुमकां सारके पद्दतीन सांगपाक शकतले बिकॉज कॉल आउट जी मिटींग आसा ते ऑफिस बेरर्सूच करता सो आय विल कॉपरेट वॉट एवर कितें आसा कितें हें आसा परत तितून आपयल्यार एक- येतलो तूं परत एक आपयल्यार गजाल जाली की जेन्ना तुमची मिटींग चालू आसली तेन्ना भायर तुमचे जे आरजीचे सपोर्टर्स आसा तेंच्यांनी तेंचे सांगले की तांकां तुमचे भितर दुफळी जाल्ली नाका सो तूं तांकां एश्युरन्स दिता जावची ना जातली कितें जातलें पळय म्हाकाय दिसता की हें सगळें बरे भशेन जावपाक जाय फुडें भशेन फुडें वचपाक जाय आतां हें कशें जातलें कितें जातलें हें फुडें आमी पळोवपाचें पडटलें कित्याक आमी हांवें ऑलरेडी क्लेरिफिकेशन जावं बाकीचे जे म्हाजे कितें कितें डिटेल्स आसा ती सगळी मागलेली आसा सो हेजेर आनी तुमकां हांव आनी कितें सांगू की जे CEC जी आमची हे ऑफिस बेरर्स आसा ते तुमकां सारकें पॉलिटिकल फ्युचर तुमचो आतां कितें आसा सद्याक तरी पळय. कित्याक जे भाशेन जाला ते प्रमाणे तरी लोक तरी अशें म्हणटा की दीस इज द एंड ऑफ RGP म्हणून तशें कितें आहा ना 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 तशें कांय ना दीस इज नॉट द एंड ऑफ RGP अजून आसा आनी फुडें वयतली आमकां लोकांचो जो गोंयकार जो आसा तो मोग करता गोंयकारांक अपेक्षा आसा आनी हांगा जितले गोंयकार फुडें चल्ल्या ती RGP उरपाक जाय म्हणून RGP फुडें वचपाक जाय म्हणून चल्ल्या आनी गोंय जें आसा तें गोंय माणकुलेचें हें राखपाक लागून चल्ल्या आमी सगळे जॉयन जाल्ले RGP आनी RGP फॉर्म केल्ली कित्याक लागून की गोंय सद्याक जें करप्शन लेवल चल्लां काबार जाता हें सगळें एनवायरमेंट डॅमेज जाता हें सगळें काबार मिन्स तेंचे अगेन्स्ट उठपाक जावं तेजे आवाज करपाक लागून सो हो आवाज बंद जावपाक जायना आमी हो आवाज फुडें व्हरपाक जाय आनी गोंयकाराक म्हटल्यार फुडलें जेन्ना इलेक्शन बसून येता आमी लोकां फुड्यान वचून लोकांक जाता तितले प्रमाणान हें अवेरनस करतले विदावट प्रेजिडेंट ना सद्याक तुमकां दिसना तुमची सद्याक तरी दिशा आहा पळय ती कोण चलोवपाक कोण ना तूं दिसना तुका जाता तितले बेगीन हो प्रेजिडेंट तुमचो आतां निवडून हाडपाचो हय पळय कशें आसा जे इलेक्शन प्रोसिजर जावं बाकीचो प्रोसिजर आसा हो डिसायडेड बाय द हे ऑफिस बेरर्स आनी बाकीची कमिटीज कित्याक आमची इलेक्शन कमिटी जी आसा हें सगळें जें आसा तें ऑफिस बेरर्स तुमकां सारके पद्दतीन सांगपाक शकतले कित्याक हांवें तेजो स्टेटमेंट आनी आनी कितें करत तें दुसरे भशेन वचपाक जायना हें तरी म्हाका दिसता आनी बरे भशेन कितें आसा तेजो आमकां सोल्युशन मेळपाक जाय हांवें जितले प्रश्न मांडल्या हे आमच्या रेव्होल्युशनरीजांच्या हितान मांडलेले आसा आमचे जितले रेव्होल्युशनरीज गांवांनी तळागांत गेल्ले आसा काम केल्लें आसा आवाज गोंयकारांचो म्हणून गेल्ले आसा हेंच्या हितान सगळे प्रश्न जावं उतरां जीं आसा ती दिल्लीं आसा जे आमचे मेंबरांक घेवनूच कितें तेंकांय दिसतालें खूब जाण म्हाकाय म्हाजे कडेन उलयले तेंचेय प्रश्न तेंच्यांनी मांडले खूब जाणांक दिसलें की हें जें चल्लां तें सारकें न्हू तेंकांय अपेक्षा आसा की रेव्होल्युशनरी पक्ष फुडें वयतलो आनी बऱ्या तरेन फुडली निवडणूक जी आसा ती लडटलो आनी गोंयान आमचो सरकार घडयतलो सो आतां तुमचो इश्यू चड चलतालो मारगांव मिटिंगेचो सो तेजो प्रॉब्लम आतां कितें जालो पळय आमचे प्रश्न जितले आसा हे सगळे आमी जी उतरां आमकां सगळे आन्सर दिल्ली आसा सो दॅट इज अप टू द CEC कितें आसा ते उलयतले फुडेंय डिस्कशन जातलें कित्याक हांवेंय तेजेर डिटेल्ड कितें आसा तें सांगलेलें आसा थँक्यू फेथ तुमचेर गोंयकारांनी दवरलेलो ऑलमोस्ट 10% तुमी वोट शेअर काडलेलो आतां तेंचें कितें जालां पळय हो वोट शेअर तुमी ह्या इलेक्शनान तितलें मेंटेन करूंक शकता जें तुमचें फियास्को जालो पळय डेफिनेटली हें कितें आसा आमी सगळ्यांनी एक ग्रासरूट लेवलाची आमची पार्टी आमकां ऑर्गनायजेशन सगळे घेवन सारकें सिस्टमॅटीक वचोन काम करचें पडटलें आमी फेथ असो म्हणना हांव सदांच म्हणटा की आमी सगळ्यांनी काम करपाक जाय आमी जेन्ना काम करतले तेजो फळ निश्चितपणे आमकां मेळटलो हें तरी आमी म्हणटा आनी फुडें आमकां काम करूंकूच जाय खुबशीं कामां आसा त्या पद्दतीन प्रत्येक मतदारसंघात बुथान जावं विलेज लेवलाचेर हें सगळें आमचो अवेरनस जो असो मुवमेंट पावयलो नाजाल्यार लोक आमकां 100% मतां मारतले विरेश तुमी आतां म्हणटा सगळ्यांनी फुडें सरपाक जाय म्हणून पूण तुमच्या भितर सगळ्याक आतां फुटलेले आहा सो दोन ग्रुप जाल्या तेजेर कशें कितें इयर जावचें ना आनी इलेक्शनाक मोर दॅन म्हाका 6 to 7 months आहा हें तुमी कोण कितें करपाक जातलें पळय तशें कांय ना आमचे कितें मुद्दे आसा हे सगळे मुद्दे आमी मांडल्या तुमी हे तें उरूं नाका आमी जे मुद्दे आसा ते मांडून घातलेले आसा जे फुडें आमकां कितें आसा एज पर CEC ते रिप्लाय दिता लास्ट आमी विरेश बोरकाराक प्रेजिडेंट म्हणून पळोवंक शकता RGPचो पळय आमी कितें आसा तेन्ना सदांच सगळे रेव्होल्युशनरी जे आसा ते सगळे रेव्होल्युशनरीन घेवन वयता आमी केन्नाच म्हटल्यार हांवें तरी केन्नाच म्हणूं ना की हांव प्रेजिडेंट जावपाक सोदता म्हणून आमकां सदांच जाय की कोणीय आमचो जो रेव्होल्युशनरी आसा जो बरें काम करता तो कोणीय जावंक शकता हांव तें म्हणना पण सदांच जेन्ना काम करता तेन्ना एकूच दृश्टिकोनांतल्यान आमी काम करपाक जाय की फुडलें गोंय जें आसा हें गोंय राखपाक आनी गोंय राखपाक समज जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी आपले भितर सगळे भेदभाव सगळे सोडून आमी एकटे येवन हें काम करचें पडटलें हें तरी म्हाका दिसता थँक्यू